I shall now request Shri Damu Naik ji to address all of us on the occasion of grand success of Damba Premier League Season 1. Shri Damu Naik ji. दांबा प्रीमियर लीग 2025 आणि आता कॉन्क्लुडिंग फंक्शन जे आता सुरू झाला त्या फंक्शनाक आमचे मदीं आसात आजचे प्रमुख पावणे गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आणि आताचे PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत. त्याच बरोबर आमचे बरोबर आसात इंटरनॅशनल मळावेलो उत्कृष्ट असो खेळगडू मिस्टर जॉन टी रॉड्स. त्याचबरोबर आमचे मित्र रोहन देसाई, हांगसर जमिल्ले सगळे नगरसेवक नगरसेविका, हांगसरले सगळे फातोर्डेकार मडगांवकार सगळे भावा भयण. एक मनान इच्छा आशिल्ली ती आमी एक थीम लायन घेवन गेले. ती थीम लायन अशी की गोंयचे क्रिकेटीन भितर IPLच्या धर्तीचेर जी ही गेम जाता या टुर्नामेंट जाता तो एक सक्सेसफुल जावचो आणि त्या खातीर फाटल्या अनेक म्हयने ज्यांनी प्रयत्न केले ते तांकां सगळ्यांक खरें म्हणल्यार दात म्हणल्यार एका उतरान देव बरें करूं म्हणपाक जाय. ह्या खातीर म्हजो मित्र तन्नू आनी ताजी फूल टीम वावुरली आनी तांणी हो इव्हेंट आसा तो सक्सेसफूल केलो. हांव प्रत्येकाची नांवां घेवपाक शकना पण एक इंटरनॅशनल स्टँडर्ड एक इंटरनॅशनल धर्ती वयलो एक टुर्नामेंट हांगा जावप आनी तो सुद्दां गोंयकाराक प्लॅटफॉर्म दिवपा खातीर प्रयत्न करप तो प्रयत्न आमी हांगा केलो. आमी क्रिकेटीन सदांच म्हणटात करियर जावचें ना किंवा टेनीस बॉलान कांय लायफ ना पण हळू हळू आतां एक नवो रिफॉर्म जावपाक लागला. जसो IPLान भितर 20-20 जावपाक लागलो 10-10 जावपाक लागला. आतां ह्याय हातून भितर टेनीस बॉलाच्या हातून भितर एक नवें क्रांती नवो रिफॉर्म जाता आनी ते सगळे श्रेय हांगसरले सगळे वावुरपी आसा तांकां वता. आनी म्हणून हे माची घेतना पेट्रोमॅन आसतलो किंवा बाकीचे सगळे तांचे असोसिएट्स आसतले तांणी ह्या फाटल्या 2 म्हयने जे केल्ले काम ते सगळे हांगा दिसती पडटा आनी हो इव्हेंट सक्सेसफूल जालो. ह्या इव्हेंटाक जाणी मदत केली जाणी सहकार्य केले तांकां ह्या निमतान हांव मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या निमतान आमी जी एक टॅग लायन केल्ली फ्युएलिंग द ड्रीम्स ऑफ द यूथ तो जो विशय आशिल्लो तो विशय सक्सेसफुली मुखार व्हरपाक आमी सक्सेसफूल जाले त्या बद्दलय म्हाका खूब अभिमान दिसता. ह्या निमतान आमी आतां फुडें वतना फुडल्या वर्सा आमी परत मेळटले आनी हो टुर्नामेंट जो आसा दांबा प्रीमियर लीग हो आनी मोठ्या तरेन जातलो वेगळे तरेन जातलो तो इनोवेटीव जातलो आनी त्याच बरोबर एक यादस्तीक म्हणून सगळ्यांक उरतलो हाची आमी खात्री घेतले. आनी त्या निमतान जे कोण हांगा आसा तांकां सगळ्यांक परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचे ह्या आतां फायनल जे फोंडा टीम आनी कलंगूटची टीम पावल्या तांकां मागता की तांकांय बरो खेळ जातलो कोण तरी एकटो जिखतलो पण जिखल्या तर सगळे जिखल्याक 16 टिमी कारण 16 टिमीन एक उत्कृश्ट अशें प्रदर्शन केलें शिस्त दाखयली डिसिप्लीन आशिल्लें वेवस्थीतपणा आशिल्लो आनी म्हाका दिसता ह्याच्या फुडल्या टायमार आनीकय बरें जातलें. कितें चुकलां कितें मिस्टेक्स आसात त्यो आमी खंय तरी रेक्टिफाय करतले आनी तातूंतल्यान एक परत एकदां DPL हो ब्रँड जो आसा तो ब्रँड आमी मुखार व्हरतले. दांबा चॅलेंजर्सच्या वतीन सगळ्यांक परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी वाट पळोवया फुडल्या वर्साची. देव बरें करूं. Thank you so much, sir. Accurately summed up. Now I shall request former BCCI Joint Secretary